वॉर्ड नंबर 5 हांगासर आहा. असो हांगा पळय. हांव बायोडायवर्सिटीचो चेअरमॅन, सुसे बायोडायवर्सिटी, सुसे पंचायतीचो बायोडायवर्सिटी चेअरमॅन उरता. म्हजे सायडीक बी आहा ते आमचे वॉर्ड नंबर 5चे वॉर्ड मेंबर निशा खोंडेकर. हांगा एक हायवे जो आसा, तो हायवे आसा, त्या हायवे कडेन हे डिसिलिंगाचें काम सद्या चालू आसा. ते वयरसून जे 5 नंबर वॉर्डांसून आनी 1 नंबर वॉर्डांसून जे उदक येतालें ते सगळें हांगा येवन साठवताले आनी व्हाळ फुललेलो आसलो. तो आमी पंचायत आनी बायोडायवर्सिटीचो तेच्या अंडर आमी काम हें घेतलेलें आसा. हें करपाक आनी ताचो डिसिलिंग चालू आसा. ह्या व्हाळा खातीर हो जो व्हाळाचें उदक जें आसा तें जर माती माती काडूंक नासली जाल्यार हो हायवे सामको पावसान सामको ब्लॉक जातलो आतां उदक भरून. त्या खातीर हें आतां काम चालू आसा. ताका आमकां आमचे पीडब्ल्यूडीचे जेई दर्शन शेट्ये हांणी आमकां बरी मदत केल्ली आसा. तांणी जेसीबी धाडिल्ली आसा आतां आनी आतां डिसिलिंगाचें काम चालू आसा. निलेश कांबळी, वॉर्ड मेंबर, सुसें पंचायतीचो. हे आयज जे आतां तुमी पळयतात न्ही, हांगासर इलिगल हितून शेतांनी हांगासर इलिगल फिडींग केल्लें आसा मातयेचें. तेच्या कारणान हें सगळें उदक जें आमच्या शेतान तळ्यान वचपाक जाय आसलें न्ही, तें तळ्यान वयचें ना, सगळें चोमोन हांगासर उरतलें आसलें आनी दुसरें हायवे सगळो चॉक जातलो उदकान पावस पडलो जाल्यार. सो आमी ते परत परत रिक्वेस्ट करून करून आमी जेई हेका आमच्या पीडब्ल्यूडीक सांगून सांगून मातशें हेल्प कर आमकां म्हणून. कित्याक ही जी आमची बॉर्डर आसा ती थिवी आनी शिरसेची बॉर्डरीच्या भितर पडटा ही आमकां. सो आमकां पंचायती मार्फतूय करूंक मेळनासलें आनी कसलोच आमकां हेल्प जायनासलो. सो फाटीक लागून लागून बायोडायवर्सिटी घेवन आमी फाटीक लागून लागून आमी पंचायती सगळें काम केलें आनी ताका जेई आमकां आयज आमकां जेसीबी दिल्या. ते आयज आमी सगळो डिसिल्ट करता. तो नाला चॉक जाला पळय, तो डिसिल्ट करून उदक वे आवट करता येता सगळो भायर सरपाक. कित्याक हेच्या फुडें पावस जर पडलो जाल्यार फाल्यां प्रॉब्लम जावंक जायना आमकां. आनी तेज्या कारणान आमी पीडब्ल्यूडीकूय thanks म्हणटा. जे जेई आहा पळय, तेणी आमकां खरेंच बरें काम करून दिल्लें आसा. तशेंच वॉर्ड मेंबर हे कंटिन्युअसली फाटीक लागलेले आसा, बाबा हें काम जावपाक जाय म्हणून. अशेंच हांव मागता की आमी म्हणटा कितें फार्मर आमचे बाबा शेतकार आमकां वयर काडपाक जाय म्हणल्यार ही माती घालून अशें शेतकारांक वयर कशें काडटले पळय हें म्हाका कळना. ह्या सरकारा कडेन मागता की मातशें तुमी लक्ष घालात, ही शेतांनी कितें चल्लां पळय तें मातशें तुमी. म्हजें नांव मेशा राजेंद्र कुंडेकर, वॉर्ड नंबर 5, शिरसर. हांगा तुमी डिसिल्टिंगाचें काम सुरू आसा. नाजाल्यार हें करूंक नासलें जाल्यार हांगा पावसान उदक सांठोवपाचें आनी परत जळारी हेल्थ इश्यूज येवपाचे. पीडब्ल्यूची ती जेईचे thank you म्हणटा, कित्याक सांग, तेणी जेसीबी आमकां धाडलो आनी हें काम तेंच्या खातीर पॉसिबल जालें.